आपयतात आसतलो, कशें एकमेकाक सांबाळून घेतालीं वाड्यावयलीं मनशां, एकमेकाक नातीं कशीं सांबाळटालीं, हें जर तुमकां सगळें कळपाक जाय न्ही जाल्यार तें तशेंच तिगोवन दवरपाक जाय. आनी हें आतां तिगिल्लें दिश्टी पडना, आमी खूब फावटी पळयता की आमकां दिश्टी पडना. हें तिगोवन दवरपाक जाय जाल्यार तें हें तुमी बुनयाद तुमी घेवची पडटली. आतां तुमी फुडें वचून शिकून भुरग्यांचे कडेन तुमचो संपर्क येतलो तेन्ना तुमी अशे तरेन भुरगीं घडयात, ते भुरग्यांक घडयात की तांचें जीवन सार्थक जातलेंच. तांणी आपल्या बरोबरच्या समाजाकूय आपल्या बरोबर घेवन वचचें आनी एका बऱ्या दिकेन वचचें असो प्रयत्न तुमी करपाक जाय. आनी त्या खातीर तुमी हें सगळें शिकप, तुमचें वाचन गरजेचें आसा, तुमी लोकांची मनां वाचपाचें गरजेचें आसा. आनी जें सादें म्हणजे तुमी आतां पळय, आतां शिक्षक म्हूण आसा न्ही, आनी खरें सांगता शिक्षक जर आयलो बूक घेतला आनी वाचून गेलो, सो बोरींग. भुरगीं मागीर कितें करता, टिचर वाचता आनी भुरगीं मागीर फाटल्यान अशीं करता, टीव्हीलो करता, बावल्यो करता आनी भुरगीं वतात. त्या खातीर तुमी कितें करपाचें, शिक्षकांनी म्हाका तरी दिसता की म्हाका बरें दिसता सगळ्यांनी बरें तरेन हें केलें, विज्ञान सांगलें आनी कितें सांगलें म्हणजे तेन्ना भुरगो एट्रॅक्ट जाता खंय आनी भुरग्याक मागीर आवड निर्माण जाता. भुरग्यां मदीं जे शिक्षक गूण आसता ते सुद्दां म्हाका दिसता आवय बापूय थोडे सोदून काडटाच, पण भुरग्या टिचरीचेरूय हें आसपाक जाय. आमी इस्कॉलान जेन्ना भुरगीं आमी हें घेतात, जी शणै घेवपाक कथामाळ घेतात न्ही, तेन्ना आमी स्पेशली सांगतात टिचरींक की तुमी अशें करूं नाका की होच भुरगो एक आसा मुकूच वच धाडपाक, ताकाच धाडपाक अशें करपाचें ना. ह्या पयली क्लासान तुमी घेवन पळयात कशें करतात भुरगीं, कशी काणयो सांगतात, तांकां चान्स दियात, तांकां आपल्या भितर विकसीत जावपाक तुमी चान्स दियात. तातूंतल्यान ते भुरगे खंय तरी घडटले आनी तुमकां नवीन नवीन भुरगे प्रॉडक्ट मेळटले. आमीच आसा, हांवूच आसा, म्हज्या फाटल्यान कोण ना तशें आसूंक जाय, म्हज्या फाटल्यान आनी येवंक जाय न्ही कवी. हांव गेलें फाटल्यान कोण, फाटल्यांतली पिळगी तयार करपाचें काम प्रत्येकान. हांव जर हांगा आयलां म्हाका फाटल्यान एक नवो कोण तरी तयार करपाकूच जाय. तशें तुमी ही तुमचे कडेन तर सामकेंच मूळ, तुमचे कडेन आमी मातयेचो गुळो दितात आनी म्हणटा ताका घडयात. तें घडोवपा खातीर तुमचें खूब व्हडलें योगदान आसता, तें कोणूच विसरूंक शकचो ना. आपलोच भुरगो जेन्ना वयर तो आपल्या कश्टांतल्यान जेन्ना वयर सरता फुडें, तेन्ना जी खोस तुमकां भोगतली न्ही तें तुमकां कळटलें ती खोस खूब म्हत्वाची आनी खूब आनंदाची आसता. ती खोस अनुभोवपा खातीर तुमी खूब अशे प्रयत्न करपाचे अशें म्हाका दिसता. म्हाका चड अशें बरोबर मेळटा, हांव काय टिचर न्ही, टिचर म्हणटकूच मायक मेळटकूच खूब उलयता असो अणभव. हांव केन्ना केन्ना पिंग लायता उगीच कॅसेट चलता आनी मागीर ती थांबना अशें बीन जाता म्हणून हांव चडच उलयता. हांव कांय कविता सादर करता म्हणून आतां अस्तुरेचेर आयलें म्हणून म्हणटा तुमी. अस्तुरेचेर एक हें जालें की ताणें बरी कविता हें केली की म्हाज्या बोली भाशेन ताणें कविता हें केली, सुंदर रितीन सादर केली आनी विशयूय म्हाका बरें आवडले. आमी सदां पळयता की कवितेन अशें कितें व्हडलें व्हडलें कितें करतात आनी खंय तरी कविता पचकायता, पूण म्हाका ही दोनूय कविता आयज आवडल्यो, तांचें सादरीकरणूय आवडलें. अस्तुरी म्हणटा ती कितें, ह्या अस्तुरी विशीं मातशें एक म्हणजे तुमकां हें करता की तुमी म्हजो एक तुमकां आतां हें आसा एसे लागता विनोदी, बसींतलो प्रवास म्हणून. बसींतलो प्रवास कसो आसा तो सगळ्यांनी अणभवला न्ही, स्पेशली सिटी बसींतलो प्रवास. तातूंत एक म्हणजे एक तुमकां एक रसायन मेळटा अत्तराचें. अत्तर सेंट तुमी मारता न्ही, तुमच्या सेंटाचो वास कसो की मोगरा हें तें कितें कितें आसता नांवां, थंय तो एक स्पेशल एक रसायन तयार जाता भितर आनी तो स्पेशल वास आसता तो फक्त सिटी बसीन अणभवपाक मेळटा. त्या सिटी बसीन तुमी सांजचे 6 वरांचेर वचात आनी तुमी भितर सरतकच तुमच्या हाज्या हांगा कुडीची कितें हालत जाता ती पळयात, कितें कितें तुमकां अणभव येता तें तुमी पळयात आनी तें मांडात, तुमकां कळटलें कितें जाता तें. उगीच गेली मोबायल घेवन, आतां भुरगीं मोबायल घेतात आनी बसतात पळय, अशी कशी कोण आसा तें खबर नासता. लेखकाक चडशीं पात्रां बसीन मेळटा. हांव बसीन बसतना सगळ्यांक पळयता कोण कितें करता, कोण कसो उलयता, कितें करता आनी ती पात्रां म्हाका मेळटात. थोडे लोक कशें आसता, एक बायलांक वचून संवय आसता ती उलयतात म्हणटा झाडा मुगो कोणाक सांगू नाका, सगळ्यो गजाली सिक्रेट सांगता. तो फाटल्यांतलो आयकता, कुशींतलो आयकता म्हणटकीर ती सांगता कोणाक सांगू नाका म्हणून. ती गजाल तुका सगळ्यो कळटा, ह्यो बारीकसाण आयकुपाक जाय. आतां कोण पाकवारा वचता, कोण व्हडले बातां मारता, हे सगळ्यो गजाली कळटा. तातूंतल्यान तुका कितलीशींच पात्रां मेळटा आनी हातूंतल्यान म्हजो तो हें आयिल्लो आसता. अशीच एक कॉमन बायल जेन्ना हातूंत वता, हांगा येवन हय, एक कॉमन बायलेची एक व्यथा ही
ते कॉमन बाय जेन्ना बसींतल्यान प्रवास करता सिटी बसींतल्यान तिका कितें अणभवपाक मेळटा तेन्ना देवळान वता आनी देवीक म्हणटा ती पळयता देवीक बरी बशिल्ली आसा भितर ती देवीक तेन्ना ती आव्हान करता ही कविता म्हणून वाचून दाखयता देवी कविता. हे देवी देवळाच्या गर्भकुडी भितर स्त्रीधनान शिंगारिल्ले तुजे कुडी वयले तुजे मुखामळ कितले सोबी. हे देवी देवळाच्या गर्भकुडी भितर स्त्रीधनान शिंगारिल्ले तुजे मुखामळावयले तुजे मुखामळ कितले सोबी. तुजे भायर कितें तुजे भायर कितें दीस पडटा तुका दुदा धंयाचें न्हाण. दीस पडटा तुका दुदा धंयाचें न्हाण पंच खादयाचें खाण. पंच खादयाचें खाण. तुपा तेलाच्यो वाती काकड आरती धुपारती. तुपा तेलाच्यो वाती काकड आरती धुपारती. तुका पुजारी पुजपाक तुका पुजारी पुजपाक भक्तगण भजपाक. तुका पुजारी पुजपाक भक्तगण भजपाक. तुका प्रसाद पाकळी तुका जात्रा पालखी. तुका प्रसाद पाकळी तुका जात्रा पालखी. तू बाय सामकी सुगूर गर्भकुडी भितर. तू बाय सामकी सुगूर गर्भकुडी भितर. देवी एकूच दीस गर्भकुडी भायर येवन वत पावसा परस खर दुख्खाचो कण सोसून दाखय. देव एकूच दीस गर्भकुडी भायर येवन खर दुख्खाचो कण सोसून दाखय. घरा भायली भितरली संवसार दोळयेवयली नाडेपन्ना करून दाखय. घरा भायली भितरली संवसार दोळयेवयली नाडेपन्ना करून दाखय. बशी गाडयांनी हुमकळटना वखवकिल्ल्या नदरेची कुसाय घेऊन दाखय. बशी गाडयांनी हुमकळटना वखवकिल्ल्या नदरेची कुसाय झेलून दाखय. काळीज तुटना काळीज तुटनाय ओठार हाशाचो चवर फुलोवन दाखय. काळीज तुटनाय ओठार हाशाचो चवर फुलोवन दाखय. हुमऱ्या भायले हुमऱ्या भितरले विखिया जगाचे हलाहल पुचून दाखय. हुमऱ्या भायले हुमऱ्या भितरले विखिया जगाचे हलाहल पुचून दाखय. हे देवी एकूच दीस गर्भकुडी भायर येवन सामान्य बायलेची जीण जगून दाखय. सामान्य बायलेची जीण जगून दाखय. कविता ही बरयली म्हजो बाकीच्या बायलांचो एक्सपिरियन्स अशें बरयली आनी कविता हांवें बरयता आनी आमी अमकें दिसता की पुरस्कार मेळून ते पुरस्कार नासता. आमी ती हांगा सादर केली कारवार आनी आमी सादर केली आनी सकयल देंवता म्हणजे एक बायल आयली प्रेक्षकांतल्यान आनी तिणें म्हाका घट्ट मेंग मारलें आनी दोळ्यान दुखा तिच्या म्हाका मागली तूं म्हजो अणभव बरयलो. खूब आनंद जालो की म्हाका साहित्या खातीर पुरस्कार मेळिल्लो ताचे परस व्हडलो पुरस्कार मेळिल्लो येता म्हणजे ते खीण हांवें जपून दवरतात. जे केन्ना केन्ना दिसता की जावं म्हणजे हांव कितें मांडलें तें खरेंच लोकांचें तातूंत हांव म्हणून वेगळें न्ही हांव त्याच हातूंतल्यान अणभवांतल्यान गेलो. केन्ना केन्ना असो एक आरोप येता की बायलांचें दुख्ख मांडटा पण बायलांचें दुख्ख हें व्यापक ताका अंत आनी पार ना. आमी म्हणटा की तें तुमी तेंच थंयच आसा थंय ना कित्याक खूब गजाली अश्यो आसा ज्यो सगळ्यांक कळना. अंतपार नाशिल्ल्यो वेदना जर मांडल्यो जाता ते आमच्याच गोंयच्या पुरती अथवा देश आमच्या भारत देशा पुरती अशें मर्यादीत ना. इट इज वर्ल्ड वायड सगळ्या हाका जाता सगळ्यांक लागता अशें प्रत्येकाची वेदना एकूच आसता आनी ते मांडप गरजेच्यो म्हणून ताका थंय एक टॅग लावचो एक त्या बायलांचेर बरयता अशें म्हणटा. अश्यो जातकूच हांव मातशें विनोदी पयली गजाल हांव विनोद करता म्हज्याच जिवाची. एक कविता बरयली म्हाका कविता याद जायना पण खरेंच खीण तसो आशिल्लो की एकदां हांव खंय तरी गेलां आनी वयल्यान आमी डोंगरार पळयता खूब लोक आशिल्ले ट्युरिस्ट अशे हांवें वयल्यान सहज पळयलें हांव पडलें जाल्यार कितें जातलें गो म्हणून हांव सहज उलोवंक गेलें. सहज उलोवंक गेलें जाल्यार थंय एक भुरगो आशिल्लो म्हाका पळयत आशिल्लो म्हाका म्हणलो आंटी आप गिरेंगे तो नीचे लोक बैठे हम मरेंगे म्हाका तो म्हणजे अशें इतलो अनुभव की भुरग्याक सुद्दां एक हें आसता कॉमन सेन्स ही बायल जर पळयली ही वचचीच ना पाडपडी मेळटली तरी भुरगीं सगळीं घेवन बसले ते लोक म्हणून म्हाका तो एक सेन्स ऑफ ह्युमर म्हाका ताजो बरो दिसलो की ताका कशें आनी ताजे वयल्यान सुद्दां मी कविता बरयल्या ताचें आपलें जें लेखन करता तें खंय तरी बशीच्या सिटाचेर एकदां आमी बसून गेले हांव आनी खळपो आशिल्लो हांव ताका म्हणलें खंवटे बाब तुमी हालीं बसीन प्रवास केला काय म्हणून तो म्हणटा ना
पण हांवें बसीन प्रवास केला आनी बसीन म्हणजे कितें जाता तें सांगता तुमकां. बसींतल्या एकाच सिटार हांव जाता एकलेंच फीट. बसींतल्या एका सिटार हांव एकलेंच जाता फीट. मागीर कुशीर बसतल्याचे बोबो. सो मागीर म्हाका अशें दुबावन पळयता, गुगलता, फटफटता, बडबडटा आनी मागीर म्हणटा शी ही धड नाही पीस. तो मागीर म्हणटा शी ही धड नाही पीस. हांव ताका सांगता बाबा रे जितली बेज तितली स्पेस. म्हणजे केन्ना केन्ना आपल्या हातूनच सुद्दां एक विनोदी कविता आपल्याक सुचूं येता. म्हणटकच लोक म्हणटा तूं अशें कितें बरयता. ना काय ना तातूंत म्हाका काय सांग. आय एम फॅट, आय एम ओबेस, ओके हांव तें सांगता लोकांक आनी तातूंतल्यान विनोद घेता जाल्यार म्हाका म्हणलें दुखूच ना. बिकॉज हांव येतना सगळ्यांनी पळयलो की हांव कशें हें करता तें. म्हणजे आनी एकदां म्हाका याद आसा हांव वतालें अशें आनी म्हणजे कशें अशें धोलत चुडीदार घातलो आनी अशें धोलत आनी कदंबा बस स्टँड आसा ते भितरल्यान भुरगे थोडे जाण कॉलेजीचे भुरगे आसूंक जाय. ताणें एकदम तें राजे कंफू म्हणलें तितलें कंफू फायटींग अशें पद म्हणपाक स्टार्ट केलें. म्हाका पयलीं कळूं ना कित्याक म्हणटा तें. मागीर म्हजें लक्षांत आयलें आनी हांवें तें नोट केलें की सगळ्यांनी म्हाका म्हणटा मोठाच म्हणटा आसूंक जाय कित्याक हांव चर्चा वता म्हणून. मागीर म्हज्या लक्षांत हांवें तो पिक्चर पळयलो तो हाजो पांडा कंफू पांडा. तातूंत तो तसोच करता. म्हणून हांव अशें मिस्टेक तें म्हणटा की हांव राखलें शिकून पळयतलें काय म्हणून हांव रावलें. अरे अशें म्हणटा हाय हांव तशें कंफू पांडा म्हणटा चलत रावलें आसा तशें करून मुद्दम तशें केलें. म्हणटकूच तें आपल्यान घेवपाचें आसता. लायफ म्हणटा तें अशें आसता. प्रत्येक गजालीन खूब तुमी आसा टेंशनां घेता म्हणटकीर खूब जाणां बरयतात तेन्ना तांकां हांवें विचारता तूं कित्याक बरयना कितें म्हाका टेंशन टायम आसना टायम अजिबात टायम ना. तुमी पळयता सिरियलां पळयता सास बहू पळयता सगळें पळयता पूण टायम आसना तांकां. हांव म्हणटा तुका जर भितर इच्छा आसा आनी तें तुका तुमचे मदीं जें आसा न्ही तें उगीच येवंक ना. सगळ्यांक 100 लोकांक येवंक ना न्ही तें. जें तुमकां आयलां तें देवाचें देणें आनी तें तुमी धिडकारूंक जायना. तें देवाचें देणें कितें आसता कितें दिल्लें आसता न्ही आपल्याक तें खेळोवपाचें आसता. दिलें आनी एक आसता थोडे म्हणटा ना देवान दिलां तें दिलां तें जायना. तूं म्हणटलें तें अशें हरी तर देव म्हाज्या फाटल्यान व्हरी म्हणून तो बसून रावता खाटीर आनी तो म्हणटा पूर येता उदक पेट्टा तो आसा देव येता म्हाका दितलो जाय जाल्यार दिल्यार तो दवरून वता. तसल्यो गजाली न्ही. तुका जाय जाल्यार तुका खबर आसा न्ही देवान तुका दिलें हें तुका जाणवता. तुमचे टिचरी आसता त्यो तुमकां हें करता की हांव तुजे मदीं कला आसा हेजो कल्पना करून वच कविता म्हण कथा म्हण नाच कर तें तुमकां सांगता. ही कला म्हज्या मदीं आसा जेन्ना म्हाका जाणवता ती देवान दिली देण हें विसरूंक जायना. आनी ती तुवें खेळत दवरपाक जाय चालूच दवरपाक जाय जाल्यार तूं खंय तरी पावता. म्हाका एका तेंपार आय वॉज इन 3rd स्टँडर्ड. तिसरेन आसतना आमी पिकनिकेक गेल्लीं. हांव तुमच्या विशया भायर आयलें तर थंय गेल्ली तेन्ना तें हावजी घेतली आनी म्हाका खबर ना हांव कविता बरयता तेन्ना ती हावजीक म्हणजे बाबा एक हें फुटली कप बशी आनी बाबान ती म्हाका दिली आनी म्हज्या तोंडांतल्यान आयलें बशीक बसला कप कपात चहा मला म्हणटा प्या प्या. बाबा म्हणटा वा कविता आनी बाबान म्हाका प्रोत्साहन दिलें फुडें की बरय. मागीर म्हाका मराठीन कित्याक बरयता कोंकणीन बरय तुज्या आजीन बरय. मागीर हांवें खूब अशें बरयलें जात्रेच्या खातीर आनी कितें मातयेर भोंवपाक गेल्यार बरयता बरयता आयज खंय तरी पावलें न्ही हांव. तेच हांवें चिंतिल्लें म्हाका वेळूच ना. खरें पळोवपाक लागल्यार वेळ कोणाकूच आसना. आनी बायलांक तर अजिबात आसना तांकां स्वता म्हाका अजुनूय आतां हांव 66 years म्हाका अजुनूय म्हजो स्वताचो कोणसो ना. म्हणजे स्वताचें एक कोणसो आसता प्रत्येकाक. हांवें पयलें आमचे दादले लेखक आसा ते टेबल घेवन बसतात तांकां च्या येता वेळच्या वेळार तांकां सगळें येता आनी आमकां बायलांक कितें आसता की आमचे मदीं एकूच लेखक आसा जो असो परमनंट असो सकाळचो बसता 9 आनी 4 अशें एकटोच आसा. आमच्या मदीं 99% बायलांची तांकां अशें आसता ती कितें बरोवन वता कितें तरी सळसळटा तें आनी कितें एक लायन बरयता तें कोण तरी रडटा तें आनी कितें करता तें आनी वचून तें करपता. ह्यो गजाली आसतना बरोवप जायना. सातत्यान बरोवप जायना तरी आसतना आमी खंय तरी धडपडटात आनी बरयता. कित्याक आमचे मदीं हांव सामकें मानतां हांव देवाक खूब मानतां. देवान म्हाका देण दिल्या देख दिल्या ती म्हाका खेळोवपाक जाय आनी ती म्हजे मेरेन उरूंक जायना. ती खूब मेरेन पावपाक जाय. बाकीच्यांक कळपाक जाय की आपली तुमच्या मदीं आसा ती जागी जाय तुमी ती हें करपाक लागला. आनी एक फायदो सांगता आपल्याक कसली कलेची कसलीय कला जावं ती बरोवपाची तशी न्ही. जी कला आपल्याक जर तुका तें देणी आसा तुका जर तातूंत गुळा खेळयल्या तुवें न्ही जाल्यार तुका खंयच मरण ना. कित्याक सांग पयली गजाल तुका स्ट्रेस येना. स्ट्रेस आयलो तुका टेंशन येता लोक जीव दिता आनी कितें माती खबर आसल्यार कांयच पावना.
टेंशन आयलें की बरें कविता तितलो स्ट्रेस रिलीज आनी तूं कितें जालें आनी कितें बरें कथा बरें बरें सगळें पाड पुडो अशें ताजे फुडें तुका समज मारपाक जाय ताका मारून घेवन उडयता सगळें उडयलें तूं रेडी तुजी स्ट्रेस गेलो टायमचो गेलो सगळें बरोबर आतां आनी हांव प्रयोग करता एकट्याचो मनशाचो राग आयलो म्हणटा ताजे बद्दल कितें ताजें सगळें वायट म्हणून चिंतता ताजेर एक बरें ती तुका प्रसिद्ध करपाक जाय अशें ना ती बरोवप सगळीं बरोवप ती सुटलेंच जालें ताका गेलो अशें स्ट्रेस वता स्ट्रेस रिलीज जाता तुजे खंयच्याय कडेन डान्स आसा डान्साचें समज तुका कोण ना दोगी बाय म्हणटा आमी कशी डान्स ना आतां कितें मोठें जालें म्हाका डान्स हांव खूब फाटी कितें प्रयोग हांव डान्स करता डान्स करपाचो बिंदास डान्स करपाचो तुजी स्ट्रेस रिलीज जाता आनी कला देवान दिल्या ती खरीच तुमकां खूब गरजेची तुमचे मदीं जर कला आसा तुमी ती खेळयात आनी तुमच्या अशें विचार लोकांकूय सांग थोडे म्हणटा कितें करतलें ना पळय हांव आसा आनी म्हजें मन म्हाका आसा म्हाका हें आसा सगळें सांबाळून जेन्ना हांव करता तेन्ना यू शूड एप्रिशिएट मी आनी हांव ताचो हकता कित्याक संवसार सांबाळटा भुरगीं सांबाळटा नोकरी सांबाळटा तरी म्हजी कला हांव जोपासता म्हणटा तुमी म्हाका एप्रिशिएट करपाकूच जाय तो म्हजो हक्क ह्या हातून हांव अशें वावुरता म्हणून खूब दुखयता पडटा बरें आनी सदांच एक आसता दुखूं नाका आमी कोणाच्या पोटान वचपाक काळजाकडे वचपाक जाल्यार पोटांच्यान वचपाचें पोटांच्यान कित्याक वचपाचें काळजानूच डायरेक्ट वचा न्ही बऱ्या तुमी म्हाका आड कित्याक करपाक जाय पोटान वचपाचें म्हण बरें बरें दिलें म्हणटा खुश अशें नासता ताचें काळजान डायरेक्ट वता बरी उलया बरी आसा थोडेचें कांय जायना पूण बरी हांसूंक जाय आनी दुसरी गजाल आतां विचारता मातशें हांव कितें तरी सांगूंक सोदतालें अनुकाराचें सरान उलयलें ट्रान्सलेशन खूब गरज आसा तुमच्या मदीं सुद्दां टिचरी आसा हें तुमकां ज्या ज्या विशयाची तुमी टिचरी आसा तातूंत जर तुमी कोंकणीन आनी तातूंत तुमी जर ज्ञान मेळयलें जाल्यार हांवें राजभाशा संचालनान खूब जाण ती मागतात लोकांक तुमी येयात आनी कितल्योश्योच ऑपॉर्च्युनिटी आसात कितलेशेच तुमकां ट्रान्सलेटर्स म्हणून खंय खंय जॉब्स आसात समज एक जॉब मेळना तो जॉब ओपन कितलेशेच दारां तुमकां ओपन आसा तातूंतूय ट्रान्सलेशनांनी तुमी पळोवपाक जाय तुमी बाल साहित्या बद्दल सरान विचारलें की आतां बाल साहित्याच्या हातून आमी केन्ना केन्ना म्हणटा की हांव हितून हांवें कविता बरयली बाल साहित्य बरयलें कितेंय बरयलें बाल साहित्य जालें एका तेंपार आशिल्लें बाल साहित्य म्हणजे कशें तें तेन्ना कितेंय बरयतालें गुलबकावली गुलबकावली म्हणून एक हें आसा कादंबरीची ती कादंबरी भुरग्यांक म्हणून आमी वाचताना आतां काय कळनाशें मात ती वाचताली तातूंत खूब जे भुरग्यांक दिवपाचें ना असल्यो सुद्दां गजाली तातूंत आसा आनी तेन्ना आमची कितें आमी तशी बाबडी सादी निश्पाप आतांची भुरगीं तशी नासता न्ही तेन्ना आमी निश्पाप काय करतले आमी वाचताली गेली तातूंतलो मिनींग सुद्दां वचनासली आतां तशें त्यो कादंबरी आतां ल्हान भुरग्यांच्या हातीन दिवपाच्यो ना म्हज्या कोतान तरी भुरग्यांक कितें जाय आमी भुरग्यांच्या मनान वता काय कितें भुरग्यांक कितें जाय तें करता कितें आतां पेरंट कितें करता भुरगीं म्हणजे मोबायलाच नासता कित्याक आसता भुरग्यांक स्वता मागिल्लो आसता काय कितें मोबायल नासता भुरग्यांनी मोबायल मागिल्लो नासता टिचर तांणी आपलें कितें तरी पळोवपाक जाय आपल्याक कितें तरी सोंपें जावपाक जाय भुरग्यांच्या हातान मोबायल दिल्लो आसता तो दिवप गरजेचो नासता न्ही भुरग्याक त्या परस तुज्या कलान गजाली मारत मारत हांवें म्हज्या भुरग्यांक वाडयलां भुरग्यांक हें बाबा काणी सांगता काणी सांगली भुरगीं बसलीं जाय आयकुपाक आनी काणयो सुद्दां तुमी टिचरी आसतल्यो भुरग्यांक जेन्ना कसली एक काणी सांगता तेन्ना एक कला आसता सांगपाची भुरग्यांक उगीच काणी सांगली आनी गेली म्हूण अशें जायना म्हणजे म्हजो अणभव सांगता तुमच्या खबर हांव म्हजो एक एक्सपिरियन्स तुमी शेअर करता काणी सांगतना भुरग्यांक त्या हातूंत व्हरात आतां समज जनावरांचें सांगता त्या जनावरांचे आवाज करून जनावरांचें हें करून त्या वातावरणान व्हरात तुमी त्या भुरग्यांक तांकां भितर सारकी वचून न्ही भुरगीं तुमी मुद्दम भुरग्यांचे चेहऱ्याचें एक्सप्रेशन पळयतली ती सामकी रमतात ती कळना तांकां ती खंय बशिल्ली तुमच्या मरान केन्ना पळयतात म्हणून म्हणजे तुमकां ती कला तुमी खूब आत्मसात करूं जाय भुरग्यांच्या मदीं रुळपाची भुरग्यां मदीं रुळप सामकें गरजेचें तुमी टिचरी जातली जाल्यार कित्याक आमकां देवान तशें मेळूना टिचरी म्हणल्यार धाक आशिल्लो मातशें कितें केल्यार पट्टी मातशें कितें केल्यार अशें धाक आशिल्लो आतां तसो धाक आसतना भुरग्यांक जर तुमी आतां फुडें बरें नागरीक आमकां बऱ्या नागरीक आमी जालींच धाकान जाली बरोबर आसा तेन्ना आमकां हायसा नाशिल्लें आतां हायसा खूब आसा भुरग्यां मदीं फुडें हें आसा तें आसा कितें कितें दिसता भुरग्यांक त्या हायसा पासून परावृत करपाक जाल्यार तुमी ताका काणयांनी आनी कित्यान सायन्स शिकयता तातूंत तशें तरेच्यान एक काणी घडोवन सांगपाची काय कितें अशें तुमच्या हातान खूब आसा तें कित्याक तुमी आतां नवी पयली बुन्याद घालता तुमी आतां तुमी बुन्याद आतां जालो फाटलो काळ गेलो आतां तुमी एक नव्या हाचे तुमी नव्या दिकेन वचपाचें आसा तुमी बुन्याद तुमी आतां फुडें वतली ती
भुरग्यांक फुडें तयार करपाची तुमी बुरयाद केली. तुमी तातूंतल्यानूच बरे तरेन कितें तरी निर्माण करूंक शकतली. कित्याक तुमच्या मदीं सगळी तांक आसा ती टिचरी मदीं. आनी त्या खातीर टिचरींक खरेंच सामको मानाचो तुरो फावो. कित्याक एक बरो नागरीक म्हणलो जे खरेंच जे आतां कोण व्हडले व्हडले लोक जाले ते मानतात की टिचरी खातीर आमी घडल्यात आनी ती सगळी गरजेची. आतांचो काळ वेगळो, तेन्नाचो काळ वेगळो. तेन्ना आतांच्या काळांनी तो काळ सुद्दां समजून घेवप टिचरी खातीर खूब गरजेचो आसा. कित्याक तेन्ना आमी म्हणटा आमच्या तेका काळ नासलें, आमच्या काळार असलें पण आमच्या काळार हांयसां नाशिल्लीं. आतां हांयसां आसता त्या हांयसांतल्यान आपूण ताका कशी भायर काडटली हें टिचरींचेरूय डिपेंड आसा. जितले पेरंट्साचेर आसा तितले टिचरींचेर. ताका आनी कॉमीक अशी सगळी कोण म्हणटा स्टॉप कित्याक हांव ह्या विशयान टिचरी कडेन म्हजो असो विशय ना. हांव चडशें बाल साहित्य काणयो कथा तांचेरूच उलयता. एक तो आनी ती आतांचो तो आनी ती. आतां कोणी तरी एक बापूयांनी हाजी म्हणिल्ली तुमची कविता आसा ताजी म्हाका याद जाली. एक 2 कविता म्हणटात त्यो. भुरग्यांनी केल्यार कितें नांव तो म्हणटा मागीर बापूय कोण तर हांव. भुरग्यांनी केल्यार कितें नांव तो म्हणटा मागीर बापूय कोण तर हांव. भुरग्यांनी केल्यार कितें पाड तो म्हणटा एक भुरगें मरे आवय भशेन नाड. जे दोश कितें जाल्यार आवयचेरूच येता. आतां तो आनी ती मोग आनी मोगिका ते आतांच्या टायमार न्हू तो म्हणटा प्रिये प्रिये म्हज्या दोळ्यान नदर मोकून पळय. प्रिये म्हज्या दोळ्यान नदर मोकून पळय. म्हज्या दोळ्यान तुजे दोळे मोकून कळय. ती म्हणटा नाका रे बाबा ह्या उतराडी तुवें कितल्या जाणांचे केसान कापले कळ्ळे तें म्हाका सगळें कळ्ळें. शाणो हांव आयल्या न्हू खबर ना हांव कशें उलयता तुमकां आवडलें जाल्यार खबर ना. म्हजे कडेन कितें चुकलां बिकलां माफ करचें. म्हाका ही संद दिली संजय सरान आनी म्हज्या जागोरदारांनी प्रिंसिपलांनी आनी ताका सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी कितें उलयलें त्या वेळार ती मानवली सगळी देव बरें करूं मॅडम. खरें म्हणल्यार तुवें हांगा पांय दवरून आमचो हो इंद्रधनुश अदिकूच सोंपयलो. आमची याद म्हूण आमी आमच्या मुखेल सोयऱ्याक एक मोगाची भेट दितात. आमचे प्राचार्य डॉक्टर जोजन मॅथ्यू हांचे लागीं मागता की तांणी ही यादिस्तीक कवयित्री नयनाबाई आडारकर हिका भेटोवची. या अद्भुत कार्यावळीच्या शेवटाक पावतना आमचो काळजांतल्यान उपकार मानपाचो वेळ आयला. आतां हांव कृपेशा लागीं मागता की ताणें उपकाराचे उलोवप करचें. सगळ्यांक नमस्कार. इंद्रधनुशाच्या 7 रंगांनी ही कार्यावळ हांगा बरी तरेन सुंदर पद्दतीन पार पाडल्यात. पयल्या सुवातेर हांव आयच्या सुवाळ्याची मुखेल सोयरी नयना येडाळकर थाईक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की आमची ही कार्यावळ आसा ती 18 तारखेक जावपा आशिल्ली आनी तरी लेगीत आमी ताईक पयलीं सांगिल्लें की आमी 18 तारखेक थरयलां आनी ताईकूय सांगिल्लें आनी परत आमी कार्यावळ आसा ती पोस्टपोन करून आयज हांगासर बरी तरेन पार पाडल्यात. आनी ताई खातीर हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा की तुमी आमच्या उतराक मान दिवन हांगासर आयली आनी ही कार्यावळ उलयली हाचे खातीर तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दुसरे सुवातेर आमच्या महाविद्यालयाचे प्राचार्य खंयच्याय कार्यावळीक आमकां परमिशन दिता बरे तरेन आमचे कार्यावळीक आमचे उपस्थित आसा. सर तुमकां हांव ह्या वेळार देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या कार्यावळीचे संयोजक संजय सर ही कार्यावळीची जबाबदारी आपल्या खांदार घेवन मुखार घेवन वचपी हाचे खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच विज्ञान विभागाची मुखेली डॉक्टर इना जॉर्ज मॅडम तुमकांय हांव ह्या वेळार देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सभागृहांत आशिल्ले सगळे शिक्षक तांकांय हांव ह्या वेळार देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच विद्यार्थी वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे विद्यार्थी तांकांय हांव ह्या वेळार मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.
तशेंच कोंकणी विभागाचे विद्यार्थी पयली आनी दुसऱ्या वर्साचे विद्यार्थ्यांक हांव ह्या वेळार तांचेही मना काळजांतल्यान उपकार आठयता. तशेंच ह्या इंद्रधनुशाच्या 7 वेगवेगळ्या सर्तीच्या परीक्षक ह्या सर्तीचें परीक्षण केल्ल्या खातीर हांव तांकांय ह्या वेळार दिनवासता. तशेंच कोंकणी विभागाच्या विद्यार्थ्यांनी हांगासर खास घरा कडल्यान आपलें जेवण करून हाडलां तांचे खातीर हांव तांकांय ह्या वेळार दिनवासता. तशेंच मंथन आनी देव सकाळी सांज फोटोग्राफी करता तांकांय हांव ह्या वेळार मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच कोंकणी विभागाच्या सगळ्या विद्यार्थ्यांक आनी सगळ्या शिक्षकांक आनी सगळ्या विद्यार्थ्यांक हांव ह्या वेळार देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आमचो गौतम सर आनी आशीष सर हांकां फूल भेटोवचें. स्टेजा लागीं मागता की ताणें गौतम सर आनी आशीष सर हांकां फूल भेटोवन येवकारचें. इनाम वांटप सुवाळो जाची सगळीं जाणां वाट पळयतालीं तो आमी आतां सुरू करता. इनामां हे पळय. काव्य महफील. पयलें इनाम बाब कुणाल नायक. काव्य महफील. पयलें इनाम बाब कुणाल नायक. दुसरें इनाम बाय रंजिता देसाई. दुसरें इनाम बाय रंजिता देसाई. इतिहास घटना. दुसरें इनाम बाय रंजिता देसाई. पयलें इनाम बाय ईशा राहुल. सप्तसूर. दुसरें इनाम विजेता बांदेकर. आणि पयलें इनाम बाय वैभवी नायक. आमच्या गोंयान हे सर्तीन दुसरें इनाम फावो जाता संस्कृती रायकर आनी प्रजक्ता देसाई. ह्या सर्तींतलें पयलें इनाम फावो जाता ईशा राहुल. चित्रकला ह्या सर्तींत दुसरें इनाम फावो जाता बाय दीक्षिता हाका.
सर्तीतले पहिले इनाम फावो जाता बाय विजाता बांदेकर. वळूया दुसरे सर्तीकडे. सैमातले गणित हे सर्तीन दुसरे इनाम फावो जाता श्रुती रायकर हाका. आणि या सर्तीन पहिले इनाम फावो जाता संजन सहकारी. निमाणे कार्यावळीकडे ती म्हळ्यार विज्ञान दर्शन. हातून दुसरे इनाम फावो जाता विश्वम नायक हाका. विश्वम नायक आणि दीक्षिता. आणि पहिले इनाम फावो जाता अनिष्का नायक आणि मंथन सावंत. या सर्तीचे जैतिवंत पंगड जावन आसा ग्रिफीन आणि बागेरी. तांकां गोल्डो करंट आमी भेटयतात. पंगडाच्या वांगड्यांनी फुडें येवचें. सुनील सर आणि दिप्तेश सर हांकां फुलां दिवंक येवपाचें. दिप्तेश सर आणि सुनील सर हांणी फुडें येवचें. आमचो विनायक सर उरलो.
आमच्या कोंकणी विभागाच्या भुरग्यांनी रुचीकशें जेवण आमचे खातीर तयार केलां ताचो आमी आस्वाद घेवया. मागता हांव मानेस्ता लागीं जेवणाच्या मेजार वयचें. जेवण जाल्या उपरांत कोंकणीच्या विद्यार्थ्यांनी सगळ्या कोंकणीच्या विद्यार्थ्यांनी तशेंच जांकां प्रायजीस मेळ्ळ्या तांचो एक ग्रूप फोटो आमी करतले. पूण पयलीं जेवणाक वचूया कित्याक टायम जाला तुमचो टायम काडना आमी. टायम जाला म्हणून आमी पयलीं जेवणाक वचूया ताच्या उपरांत हे दोनूय फोटोज घेवया.